बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. देव आमची दया करू आणि आमका आशीर्वाद दिव. आपल्या मुखामळाचो प्रकाश आमचेर फांको. तेदवा पृथ्वी तुज्यो वाटो वळखतली. सगळ्या राष्ट्रांक तुजी सडवणूक कळी जातली. कीर्तन 60:7 पहिली आणि दुसरी ओळ. व देव आमचे मदें हजर जाता. ताचे आशीर्वाद आमकां दिवन ताच्या मुखामळाचो प्रकाश आमचेर फांकोवच्याक त्याच त्रेक देवाक आमचे मदें आमी वळखून घेवया. आराधन ताचें गावन करून आमी गावया गीत. देवा बापाक आराधन करया. जेजू सोम्याक नमान करया. पवित्र आत्म्याक आमी नावाडया. त्रिएक देवाक हरसून वाखाणया. गायनाच्या बुकांत गीत संको ये 4 5 संको 21 पेज 21 ये 4. देवा बापाक आराधन करया. जेजू सोम्याक नमान करया. पवित्र आत्म्याक आमी नावाडया. त्रिएक देवाक हरसून वाखाणया. देवा बापाक आमी मान करया. जेजू क्रिस्ताचे नाव गावया. पवित्र आत्म्याक आमी गाजोया. त्रिएक देवाचो मोग करया. बापा बापा नमान तुका. जेजू सोम्या होगलाप तुका. पवित्र आत्म्या स्तुती महिमा. त्रिएक देवाक अर्गामी दिव्या. हालेलुया हालेलुया. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Papa, Puta, पवित्र आत्म्या त्रिएक देवा सर्व अर्गा स्तुती मान फावो जाल्ल्या. आमचे मदें सदांच तूं आसाय. कित्याक तूं जावन आसाय. जो आसा तो हांव म्हणलो देव आमचे संगी सदांच रावचो. आमकां सांबाळून चलोवन वचो. तुज्या मुखामळाच्या परजळान आमकां संतुश्ट करचो देव तूं जावन आसाय. आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत तुवें उतरली ती आशिर्वादां ती कृपे देणी आमी उडास करून तुका आमी अर्गां दिता. कीर्तनगर आमकां सांगता. कीर्तन 60:7 ह्या कीर्तनांत राष्ट्रां तुजी स्तुती करूं देवा. सगळीं राष्ट्रां तुजी स्तुती करूं.
राष्ट्रा संतोषू आनी उल्हासूं कित्याक तूं नितीन संवसाराची झडती करताय, पृथ्वेच्या राष्ट्राचेर राजवट चलयताय. राष्ट्रां तुजी स्तुती करूं देवा, सगळीं राष्ट्रां तुजी स्तुती करूं. पृथ्वेन आपलें पीक दिलें, देवान आमचेर आशिर्वाद घालो. सम्या ह्या सकाळींच्या वेळार तुजी आशिर्वादा सकट आमी उडास करता. सगळीं राष्ट्रां तुजी स्तुती करूंक किर्तनगर आमकां उलो दिता आसतना तुज्या पवित्र हजार परांत राबोवन तुजी महिमा आमी गावंक आशेता, तुका वाखाणूंक आमी आशेता. आमच्या कश्टांती, आमच्या दुखांती, आमच्या पिडेंती तुजी स्तुती गावन तुका आमी वाखाणता. कवी आमी गीत आमच्या गायनाच्या बुकांत कन्नडा बुकांत गीत संको इकरा पान संको 69. ಯೇಸುವೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ನನ್ನ ಸೃಷ್ಟಿಕರ್ತನೆ, ಕಣ್ಣೀರಲ್ಲೂ ಕರ್ತನೆ ನಾ ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ಸ್ತುತಿಪೆ. ಯೇಸುವೆ ನನ್ನ ಸೃಷ್ಟಿಕರ್ತನೆ, ಕಣ್ಣೀರಲ್ಲೂ ಕರ್ತರೆ ನಾ ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ಸ್ತುತಿಪೆ. ಯೇಸುವೆ ನನ್ನ ಸೃಷ್ಟಿಕರ್ತನೆ, ಕಣ್ಣೀರಲ್ಲೂ ಕರ್ತರೆ ನಾ ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ಸ್ತುತಿಪೆ. ಕಷ್ಟದಲ್ಲೂ ನಷ್ಟದಲ್ಲೂ ಮರಣದಲ್ಲಿಯೂ, ಕಷ್ಟದಲ್ಲೂ ನಷ್ಟದಲ್ಲೂ ಮರಣದಲ್ಲಿಯೂ ಯೋಬನಂತೆ ಸ್ತುತಿಸುತ್ತಾ ಮಹಿಮೆ ಹಾಡುವೆ. ಯೋಬನಂತೆ ಸ್ತುತಿಸುತ್ತಾ ಮಹಿಮೆ ಆಡುವೆ. ಯೇಸುವೇ ಸ್ತೋತ್ರ, ಯೇಸುವೇ ನಮನ, ಯೇಸುವೇ ಸ್ತೋತ್ರ, ಯೇಸುವೇ ನಮನ. ಹುಟ್ಟಿ ಬರಲಿಲ್ಲ ನಾನಾಗಿ ಜಗದಲ್ಲಿ, ಸೃಷ್ಟಿ ಮಾಡಿದೆ ನನ್ನ ಈ ಮಣ್ಣಲ್ಲಿ. ಹುಟ್ಟಿ ಬರಲಿಲ್ಲ ನಾನಾಗಿ ಜಗದಲ್ಲಿ, ಸೃಷ್ಟಿ ಮಾಡಿದೆ ಈ ಮಣ್ಣಲ್ಲಿ. ದೇವರೇ ನಿನ್ನ ಅರಿವಿಗೆ ಬರದೆ ನಡೆಯದು ಏನು ನನ್ನ ಬಾಳಲಿ. ದೇವರೇ ನಿನ್ನ ಅರಿವಿಗೆ ಬರದೆ ನಡೆಯದು ಏನು ನನ್ನ ಬಾಳಲಿ. ಗಾಯ ಮಾಡಲಪ್ಪಣೆ ಕೊಟ್ಟಿರಿ ನೀವೇ, ಸೌಖ್ಯ ಕೊಡಲು ಓಡಿ ಬರುವ ವೈದ್ಯರು ನೀವೇ. ಗಾಯ ಮಾಡಲಪ್ಪನೆ ಕೊಟ್ಟಿರಿ ನೀವೇ, ಸೌಖ್ಯ ಕೊಡಲು ಓಡಿ ಬರುವ ವೈದ್ಯರು ನೀವೇ. ಪ್ರೀತಿಸುವ ಕೈಗಳೇ ನನ್ನ ಹೊಡೆದರೆ, ತಾಳ್ಮೆಯಿಂದ ಸಹಿಸುತ್ತ ಸ್ತೋತ್ರ ಹಾಡುವೆ. ಪ್ರೀತಿಸುವ ಕೈಗಳೇ ನನ್ನ ಹೊಡೆದರೆ, ತಾಳ್ಮೆಯಿಂದ ಸಹಿಸುತ್ತ ಸ್ತೋತ್ರ ಹಾಡುವೆ. ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸುವೇ ನಮನ, ಯೇಸುವೇ ಸ್ತೋತ್ರ, ಯೇಸುವೇ ನಮನ. सम्या हांव जल्मातनात म्हज्या हातान घेवन कितेंच येवंक ना, हो संवसार सांडून वेताना कितें व्हरूंक शकना. सम्या हर एक तुजें देणें जावन आसा ह्या संवसारांत, तें वळखून घेता. सम्या ಹುಟ್ಟಿ ಬಂದಾಗ ನಾನೇನು ತರಲಿಲ್ಲ,
ಸತ್ತು ಹೋದಾಗ ನಾನೇನು ಹೊಯ್ಯಲ್ಲ, ಹುಟ್ಟಿ ಬಂದಾಗ ನಾನೇನು ತರಲಿಲ್ಲ, ಸತ್ತು ಹೋದಾಗ ನಾನೇನು ಹೊಯ್ಯಲ್ಲ. ದೇವರೇ ನೀನೇ ಸಕಲವ ಕೊಟ್ಟೆ, ತೆಗೆದುಕೊಂಡರು ನಾ ನಿಮ್ಮನೆ ಸ್ತುತಿಪೆ. ದೇವರೇ ನೀನೇ ಸಕಲವ ಕೊಟ್ಟೆ, ತೆಗೆದುಕೊಂಡರು ನಾ ನಿಮ್ಮನೆ ಸ್ತುತಿಪೆ. ಶಿಲ್ಪಿ ನೀವು, ನಿಮ್ಮ ಕೈಯಲ್ಲಿ ಬಂಡೆಯು ನಾನು, ಕೆತ್ತಿ ಕೆತ್ತಿ ರೂಪ ಕೊಟ್ಟ ದೇವರೇ ನೀವು. ಶಿಲ್ಪಿ ನೀವು, ನಿಮ್ಮ ಕೈಯಲ್ಲಿ ಬಂಡೆಯು ನಾನು, ಕೆತ್ತಿ ಕೆತ್ತಿ ರೂಪ ಕೊಟ್ಟ ದೇವರೇ ನೀವು. ನನ್ನ ಬಗ್ಗೆ ಚಿಂತಿಸುವ ರಕ್ಷಕ ನೀವು, ಭಾರವೆಲ್ಲ ಅರ್ಪಿಸುತ್ತಾ ಸ್ತುತಿಸುವೆ ನಾನು. ನನ್ನ ಬಗ್ಗೆ ಚಿಂತಿಸುವ ರಕ್ಷಕ ನೀವು, ಭಾರವೆಲ್ಲ ಅರ್ಪಿಸುತ್ತಾ ಸ್ತುತಿಸುವೆ ನಾನು. ಯೇಸುವೇ ಸ್ತೋತ್ರ, ಯೇಸುವೇ ನಮನ, ಯೇಸುವೇ ಸ್ತೋತ್ರ, ಯೇಸುವೇ ನಮನ. ಯೇಸುವೆ ನನ್ನೇಸುವೆ ನನ್ನ ಸೃಷ್ಟಿಕರ್ತನೆ, ಕಣ್ಣೀರಲು ಕರ್ತರೆ ನಾ ನಿಮ್ಮನೆ ಸ್ತುತಿಪೆ. ಯೇಸುವೆ ನನ್ನೇಸುವೆ ನನ್ನ ಸೃಷ್ಟಿಕರ್ತನೆ, ಕಣ್ಣೀರಲ್ಲೂ ಕರ್ತರೆ ನಾ ನಿಮ್ಮನೆ ಸ್ತುತಿಪೆ. ಕಷ್ಟದಲ್ಲೂ ನಷ್ಟದಲ್ಲೂ ಮರಣದಲ್ಲಿಯೂ, ಕಷ್ಟದಲ್ಲೂ ನಷ್ಟದಲ್ಲೂ ಮರಣದಲ್ಲಿಯೂ, ಯೋಬನಂತೆ ಸ್ತುತಿಸುತ್ತಾ ಮಹಿಮೆ ಹಾಡುವೆ. ಯೋಬನಂತೆ ಸ್ತುತಿಸುತ್ತಾ ಮಹಿಮೆಯಾಡುವೆ. ಯೇಸುವೇ ಸ್ತೋತ್ರ, ಯೇಸುವೇ ನಮನ, ಯೇಸುವೇ ಸ್ತೋತ್ರ, ಯೇಸುವೇ ನಮನ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, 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 hallelujah, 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 hallelujah. अर्घा तुका जेसू, होगलाप तुका जेसू, स्तुति तुका जेसू, वंदन तुका जेसू, महिमा तुका जेसू. hallelujah, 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 hallelujah. Samatewaso wanjelu awaswaru no solawa bulint आणि 17व्या वळींत जेजू आमकां अशें सांगता, कोणी मनीस पोरण्या वस्तुराक नव्या लुकटाचो कोपो मारिना, कित्याक तो कोपो पोरण्या वस्त्रांची सुतां वोंड काडटा आनी ताचो फाळो आनिकी व्हड जाता. तशेंच नवो वायन पोरण्या सामड्या चिलांनी भरिनात, तशें भरल्यार चिलां फुटतात. अशें वायन गळोन वेता आनी चिलांय विबाड जातात. नवो वायन नव्या चिलांनी भरलो जाल्यार दोनीय शाबीत उरतात. मोगाच्या भावनो भयणीनो, जेजून हे दृश्टांत दिलें. लुकटाचो कोपो मारच्या विशयांत, तशेंच वायनांनी नव्या चिलांचे ते दृश्टांत फारिसेवांनी जेजूक उपासा विशयांत सवाल केल्ल्या वेळार
उपास एक धार्मीक करणी जावन आसली जुदेवांक आनी ते पाळून आसले. जेजूचे शीस ते पाळणांतल्या वेळार हे सवाल तांणी केलें जेजूक आनी जेजू तांकां हे दृश्टांत दिवन थिदविता. फरिजेव भायल्या धार्मीक करण्यांक चड महत्व दिवन आसले. धर्माच्या आचरणांत कितें सकट कायदे नियम भायल्या रितीन ते पाळूंक आसात ताका ते चड गमन दिताले आनी ते पाळटले, हेरांक पाळूंक ते चड प्रोत्साह दितले. पूण ह्या तांच्या भायल्या धर्मीक आचरणांत तांचे आंतरीक जिविता विशांत तांणी चड चिंतूंक नासलें. धर्माचें आचरण भायल्या संगतीन मात्र आटापून आसा म्हणलें ते अशीर चिंताप तांचें आसलेलें जेजू मोगाच्या भाव भयणीनो हांगासर थिदविता. जेरेमिया प्रवादीच्या ग्रंथांत आमी वाचलें जाल्यार अवस्वर 30:1 जेरेमिया प्रवादीचो ग्रंथ अवस्वर 30:1 30:1 वळितावन देवाचें उतर म्हणटा, येतलो दीस उलयता तो सर्वेस्पर आनी त्या दिसांनी हांव इस्रायलाच्या घराण्या लागीं आनी जुदाच्या घराण्या लागीं एक नवो सल्लो करतलो. हो सल्लो हांवें तांच्या पुर्वजांक हाताक धरून भायर हाडले त्या दिसाक तांचे कडेन केल्ल्या सल्ल्या परी न्हय, कित्याक तांणी म्हजो सल्लो मोडलो आनी हांवूच तांचो धनी म्हणून हांवें तांकां दाखोवचें पडलें. ते दीस पावतस इस्रायलाच्या घराण्या लागीं हो सल्लो हांव करतलो, उलयता सर्वेस्पर. हांव म्हजें धर्मशास्त्र तांचे भितर घालतलो, तांच्या काळजाचेर ते बरयतलो. हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी परजा जातली. मोगाच्या भाव भयणीनो, जो प्रवाद जी बसावणी थंयसर सरस्परा देवान केल्लो जावन आसा जेरेमिया प्रवादे मुखांतर, ही बसावणी हांगासर जेजू थंय खरी जाता, ती जारी जाता. हांव एक नवो सल्लो करतलो म्हणली ती उतरां थंयसर सांगलेली. सल्लो म्हळ्यार कव्हर्नंट म्हणटा आमी मोगाच्या भाव भयणीनो इंग्लिशान, तसो जावन आसा एक नवो संबंध, a new relationship. धर्म मोगाच्या भाव भयणीनो खाली भायल्या रितीत रिवाजींनी आटापून ना, बगार देवा थंय पेला थंय आमच्या संबंधांत आटापून आसा. म्हळ्यार सत मोगाच्या भाव भयणीनो जेजू हांगासर उगडापे करता आनी अशें दिश्टेन तो आमकां ही दोन अर्थां बरी दृश्टांतां दिता. नवो कोपो आनी तशेंच नवो वायन ह्या विशयान जेजू आमकां सांगता. हांगासर असो अर्थ कितें जावन आसा, तो नवो कोपो म्हळ्यार कितें जावन आसा. पोरण्या कोप्याक नवो कोपो मारचो, पोरण्या लुगटाक नवो कोपो मारचो म्हळ्यार कितें तसो अर्थ जावन आसा मोगाच्या भाव भयणीनो. सभारपुटी आमच्या जिवितांत आमी पळयता, आमी मागण्यांत इल्ली आसक्त घेता, पूण जिनी परिवर्तनाची मेठां काडूंक फाटीं सरता. जे कितें आमचे ते वायट संवयो आसात त्या वायट संवयांतल्यान भायर येयजय. एक पवित्र जिनी सोम्या त्या विजय म्हणलें चिंताप आसना, पूण इल्ले मागणे इल्लेशे आमी सोडयता. इगर्जेक मोगाच्यान आमी वेता, मिसाच्या बलिदानांत भाग घेता, पूण काळजांत राग द्वेश हगे मोसोरू जिद्द हे आमी काडूंक तयार आसना. पवित्र पुस्तक मोगाच्या भाव भयणीनो सभारपुटी आमी वाचता, पूण पवित्र पुस्तक वाचतना ते कितें थंयसर सत उगडापे केल्लें आसा त्या सता प्रमाणे जियोंक आमी मेटां काडिना. खाली पवित्र पुस्तक वाचता म्हणल्या खातीर मात्र आमी तें वाचता. बेसांवां आमकां जाय म्हूण आमी बेसांवां खातीर आशेता, पूण देवाक आमच्या जिवितांत पयलो जागो दिवन जिवीत देवाक समर्पण दिवची गरज आसा म्हणल्या विशयांत आमी चिंतिना.
हे रितीचे धर्म पालन मोगाच्या भाव भयणीनो आज जेजू आमकां दिल्ल्या ह्या दृश्टांता मुखांतर खंडन करता. धर्म पालन आमच्या जिवितांत मोगाच्या भाव भयणीनो कितें आमी सर्ती कुडसिल्ल्या वरवीं न्हय, पोरणे आसले तशें दोन कितें ताका कुडसिल्ल्या वरवीं न्हय, भगार नव्या जिविताची मेटा काडलेल्यांत खरें तें धर्माचें पालन जावन आसा म्हूण जेजू आमकां समजयता. सांत पावलांनी उतरां सांगलेलीं आसात कुरिंथकारांक बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत अवस्वर 5:17 वळींत, जो कोण क्रिस्तांतय जियेता तो एक नवी रचना जावन आसा म्हणटा सांत पावल. पोरणे तें सगळें गेलें आनी सगळें नवें जालां. पोरणे म्हणलें कितें पातकाक वायटाक समजलें आसा ताका फाट करून सोम्यातय एक नवी जिणी, एक पवित्र जिणी जियो मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां दिल्लें आपोवणें जावन आसा. खरें क्रिस्ती जिविताचें तें आपोवणें जावन आसा. हें आमी वळखूंक आज जेजू आमकां पळयता. दुसरें मोगाच्या भाव भयणीनो थंयसर दिलें दृश्टांत सोम्यान नवो वायन नव्या चिलांनी बरीचें म्हणून सांगता. वो नवो वायन कसलो जावन आसा? नवो वायन जावन आसा मोगाच्या भाव भयणीनो पवित्र आत्मो जेजून आमकां दिल्लो तो. नवो वायन जावन आसा ती सुवार्ता सोम्यान आमकां दिल्ली ती. नवो वायन जावन आसा त्या नव्या संबंधांत नव्या सोल्ल्यांत आमी देवा तें जोडची ती कुरपा जावन आसा. नवो वायन मोगाच्या भाव भयणीनो जेजूक आमच्या जिवितांत आमी पयलो जागो दिवन जिवोवची तें जावन आसा. आनी तो नवे वायनाची चिलां कसली जावन आसा. जर हो नवो वायन जावन आसा तर नवी वायनाची चिलां कसली जावन आसात? ती जावन आसात मोगाच्या भाव भयणीनो आमची काळजां जी देवाच्या कृपेन नव्यान रचन जाल्ली. हार्ट्स रिन्यूड बाय द ग्रेस जावन आसात मोगाच्या भाव भयणीनो नवी ती चिलां आमच्या जिविताची. आनी ह्या खातीर एजेकिएल प्रवादी मुखांतर सरस्वती देवान सांगलेलें तें हांव तुमचें तें तुमचें तें आसलें पात्राचें काळीज काडटलो आनी तुमकां एक मासाचें काळीज दितलो. म्हजो आत्मो हांव तुमच्या भितर घालतलो म्हणून एजेकिएल प्रवादी मुखार सरस्वती देवान बसयल्लें. 30 आनी 16 वस्परांत 20 आनी 16 वळींत आमी तें वाचता. मोगाच्या भाव भयणीनो हेंच हांगासर जेजू उल्लेख करता. हे आमच्या जिवितांत आमी खरेपणी वळखून घेवन पवित्र आत्म्याच्या त्या बळान आमचें जिवीत जियोंक जेजू आमकां आजुलो दिता. आधुनीक संवसारांत मोगाच्या भाव भयणी एक दृश्टांत आमी पळोवंक जाला. जेजूच्या काळार जेजून आमकां 3 दृश्टांत दिलें. नवी सामड्या चिलां वायन भरचीत आसले विशयान ताणें सांगलें. तशेंच पोरनो कोपो नवो कोपो पोरण्या उस्तरा घालच्या विशयान. पूण आधुनीक संवसारांत आमी पळोवंक जाला मोगाच्या आज आमी कंप्युटराच्या युगांत आसा. आनी कंप्युटर मोगाच्या भाव भयणीनो आसला बरें तें कंप्युटर 10 वर्सां आदी 15-20 वर्सां आदी कितें कंप्युटर आसले त्या टायपाचे कंप्युटर आमी उपयोग करिना. आनी हर एका त्या वेळार प्रगती जावनूच आसा. ऑपरेटींग सिस्टम म्हूण कंप्युटरांत आसता मोगाच्या भाव भयणीनो. म्हळ्यार ते नवे सिस्टम्स थंयसर येता आसतना सॉफ्टवेअर नवे येता आसतना पोरणे आसले ते हार्डवेअर कितें आसा कंप्युटराचें तें ताका कंपॅटेबल जायना, तें तुका वर्क करूंक शकना. नवे एक ऑपरेटींग सिस्टम पोरण्या हार्डवेअरांत मोगाचें न्हू थंयसर घालें जाल्यार तें कंप्युटर क्रॅक जाता, तें क्रॅश जाता, मात न्ही तें फेल जाता, तें सपोर्ट तें करिना. आमच्या जिवितांत मोगाच्या भाव भयणीनो हें आमी समजून घेवंक जाय. नवें जिवीत सोम्यातें आमी जे तर तें आमकां साथ जाता पवित्र आत्म्याच्या बळान मात्र. पवित्र आत्मो आमचें तें सदांच वावुरता आमकां सोम्यातें नवें जिवीत जिवच्याक आदार दिवच्याक. तर आज मोगाच्या भाव भयणीनो ह्या आराधनाच्या वेळार त्याच पवित्र आत्म्याचो आदार आमी मागया. कितें आमचें तें पोरणें आसा म्हणजे वायटाक पातकाक समजल्लें आसा ता हर एकाचेर आमी जैत व्हरोन सोम्यातें एक नवें जिवीत जियोंक पवित्र आत्म्याची मजत आमी ह्या वेळार मागया. गावन हें गीत पवित्र आत्म्या देवोन ये म्हजे ते तूं रावोंक ये उजवाड तुजो फांकोंक ये म्हजे ते तूं जियोंक ये पवित्र आत्म्या म्हणून आमी उलो मारया.
पवित्रत्म्या देवानी मोचे तैतू रावोंके उजवाड तुझो फांकोंके मोचे तैतू चियेंके पवित्रत्म्या देवानी चेतैन्तु रावोंके उजवाडतुझो फांकोंके चेतैन्तु जियेंके संसार पातकाक वोडथाना आत्म्यान जियेव शिकय देवसार पातकाक नाडताना सताक सोदूंक शिकय पवित्रत्म्या देवानिये मोचे तैतू रावोंके उजवाड तुझो फांकोंके मोचे तैतू जियेंके. आमची सरस्कत काय आमचे उणेपण कितें आमकां परत परत पातकां वायटा व्हरता ते हर एक आमी ह्या वेळी सम्या समर्पण दिवया. सम्यात एक नवी जिणी जियो पवित्रत्म्याचो आदार मागया. अस्कत कायेन पडताना आधार तुझो लाभय मागण्यार ध्यानार आसताना मागो म्हाका शिकय पवित्रत्म्या देवानिये मोचे तैतू रावोंके उजवाड तुझो फांकोंके मोचे तैतू जियेंके पवित्रत्म्या देवानिये मोचे तैतू रावोंके उजवाड तुझो फांकोंके मोचे तैतू जियेंके मोचे तैतू जियेंके मोचे तैतू जियेंके. पवित्रत्म्याचो आदार आमी ह्या वेळी मागता आसतना आमची सर्व ते सावा आमच्या काळजाच्या त्रेग सम्याक आमी भेटोवन दिवया. आज जल्मा दिवस चरण करच्या सर आमच्या भाव भयणी पसोत आमी आज अर्गां दिवन तांचे पसोत मागता. आज जल्मा दिवस संभ्रमता मारोल अंधरी सावनू स्टेल्ला देसा. जल्मा दिवस संभ्रमता स्टेफनी सिक्वेरा सेवरीन डिसोजा कुवेट तशेंच ग्रेसी कोरिया मुल्की आतूस वेगस बद्यार तशेंच स्टीवन मर्विन सिक्वेरा अबुधाबी आमच्या भाव भयणीक आयच्या दिसाचे सुभाष आमी पाठयता. देवाची विस्नार आशिर्वादां तांचे ताच्या कुटुंबाचेर आमी मागता. हांगासर सभास जन आमकां अर्गां दिवंक सांगलेलें आसा. तांच्या वैयक्तीक तशेंच कुटुंबा जिवितांत सोम्यान केल्ल्या सर बरेपणा पासत आज अर्गां दिता कोमंगला तावनू तिमोती डिसोजा निशा स्मिता डिसोजा अर्गां दिता ताका लाभल्या सर बरेपणा पासत. सर बेसा पासत अर्गां दिता प्रिमा ज्योती बेन्नीस अर्गां पाठयता बेनेडिक्टा सल्डाना तशेंच रेजिना पिंटो आनी कुटुंब जेजूच्या पवित्र काळजाक आनी मोरये मायेक अर्गां दिता म्हणल्यार सर उपकारा पासत.
तांचे सवय आमकां हे सोम्यान केल्या सर बरेपणाचो उडास करून ताका आमी अर्गां दिवया. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. अर्गाने होगलाप तुका सम्या जेसू. सभाजन आमकां ते सभा दिल्ले आसात, तांच्या विविध गरजां बसत मागोवंक सांगलेलें आसा, तांचोय आमी उडास करया, तांचे बसत मागया. आज युके टावन बऱ्या भलायके बसत मागोवंक सांगलेलें आसा डेल्मा डिसोजा. कंगनाडी टावन बऱ्या भलायके बसत विशेष दिसा बसत मागोवंक सांगलेलें आसा एंड्रिया सिक्वेरा. तशेंच नीट एग्जामांत सीट मेळचे बसत मागणी जाता मेलवोन पिरेरा. दिल्ले पयशे फाटी मेळचे बसत बर्नीन मागोवंक सांगलेलें आसा. तशेंच बरें काम गल्फान मेळचे बसत जॉय पावल आनी ते साव धरलेलें आसा. तशेंच आमची ते सावा कितें आसात, आमच्या कुटुंबाची ते सावा कितें आसात ते सोम्या समोर आमी दवरया. आयक आमची प्रार्थना ये सोम्या. ऐकमचे प्रार्थना ये सम्या. आमच्या कुटुंबांत अंतरल्याचो उडास काडून ससनाचो विशय तांकां आमी मागया. आज प्रत्येक जावन आमी मागता हांव देवादीन सेलेस्टीन पिंटो कारकाळा. क्वाड्रस कुटुंबांत अंतरल्याचो उडास काडून मागोवंक सांगला अलेक्स लोबो ऑस्ट्रेलिया. जल्माच्या उडासाक आज आमी मागता हांव देवादीन क्रिस्टीन डॉटी डिसोजा. मागता आमी देवादीन सेलीन डिकॉस्टा 16 वर्साचो उडास. देवादीन जीवन पिरेरा आनी अम्ब्रोस पिरेरा. पुलगत्यात्म्याचो उडास काडून आज मागणी जाता वसंत आनी मरिटा फर्नांडीस आनी कुटुंब बेंगलुरू. लोबो कुटुंबांत अंतरल्याचो उडास काडून बॉम्बे टावन मागोवंक सांगला वलेरियन लोबो. मागता आमी देवादीन सिल्वेस्टर एमिलिया पिरेरा कटपाडी. पुलगत्यात्म्याचो उडास काडून मागोवंक सांगला प्रेसिल्ला पिटर. मागता आमी देवादीन ट्रिजा आल्वा. देवादीन बेनेडिक्टा आनी जॉन डिकुन्ना. देवादीन अल्बिन पिरेरा मेलबॉर्न. देवादीन एन वेनेट जोसेफ कटिंजन कुवेट. देवादीन बापू JST रॉड्रिगस 20 आनी 3 वर्साचो उडास कंकनाडी. मागता आमी देवादीन एंटनी सिक्वेरा 6 वर्साचो उडास कंकनाडी. देवादीन बिजोय जोसेफ कटिंजन कुवेट. देवादीन रेमंड सिक्वेरा 70 वर्साचो जल्माचो उडासा मागता कंगनाडी. देवादीन एंटनी फेर्नांडीस. देवादीन एलोसियस लसरादो. देवादीन रिशेल विल्मा लोबो आनी लोबो कुटुंबांत अंतरल्याचो उडास करून मागणी जाता प्रेसिल्ला लोबो ऑस्ट्रेलिया. हांचे सगळे आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सोमेस्तांक सोम्या समोर दवरून ससनाचो विशय तांकां आमी मागया. ससनाचो विशय दी तांकां ही सोम्या निरंतर प्रकाश संजय फंकोवन दी समाधानान ते विशय घेवन दीत. आमेन. सोम्याचे आशिर्वाद आमी स्वीकार करया. ये 57. संतोषान उल्हासान दिनवाशी काळसान बलिदान भेटोंक बापा मंदिरान जमल्या. भक्तीन मनान खालत्या काळजान कुटुंबा स्पिरितान महिमा तुजी सदा संतोषान गायता. पाका आमची बगस म्हण मागता. नव्ये जिणेक आधार लालेता. सावळेन तुजे रावोंक आशेता. बापा आमकां दी तुजे बेसा.
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सोमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देव बापाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोबे असो. तुमच्या सवे असो. मगच्या भावानो भयणीनो, धर्मपालनांत आमकां विविध तरांचे कायदे नियमा पाळूंक आसात. ह्या विशयांत एक बरयणार सांगता, वी कॅनॉट ब्रेक द कमांडमेंट्स ऑफ गॉड, रादर वी ब्रेक आवरसेल्व्स अगेन्स्ट देम. आमी देवाचे कायदे, देवाचे उपादेश मोडूंक शकना, पूण आमकांच आमी मोडटा ताच्या विरोध वचोन. आनी हें सतत आज जेजू आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. उपासा विशयां ताका सवाल केल्ल्या वेळार जेजू फरिसेवांक जाप दिवन सांगता, खरो संबंद देवातय पेलातय आसा करचे उद्देश जावन आसा धर्माच्या पालनाचो. आनी तो उद्देश आमच्या जिवितांत ना जाल्यार धर्म पालनांत आमचे धर्म पालन व्यर्थ जाता. आज मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानान भाग घेत आसतना आमी भेटोवचें बलिदान आमकां देवातय पेलातय आनीक गूण संबंधाक आमकां ओडटा गी. ह्या कालयेक रीत रिवाज जावन मात्र आमी भेटयता गी. हें सवाल आमकां विचारया. जर ह्या संगतींत आमी चुकोवन पडलेले आसा तर आज सोम्या लागीं बोक्साने मागोवन हें पवित्र बलिदान भेटोवंक आतां आमी आयती जावया. पातकां आमची वळखून बोक्साने मागोवन सांगाता म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसरून सांगता. मनान चिंतून, तोंडां दुसारून, वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासोद बगेव सदांच अंकवार मुरयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस प्रादेवा लागीं विनाती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची खाकूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सुम्याका क्रूत कर, सुम्याका क्रूत कर, क्रिस्ताका क्रूत कर, क्रिस्ताका क्रूत कर, सोम्याका क्रूत कर, सोम्याका क्रूत कर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुझ्या भुरग्यांक एका मोनाची आनी एका काळजाची तूं करताय. जें तूं आमकां फरमायताय तसो मोग करूंक आनी जें तूं आमकां बसयताय ताची आशा धरूंक भळेपणान आमकां फावो कर. आनी ह्या अतीर संवसारांत सर्गींच्या सदां बाळतेल्या सुखाचेर आमची काळजां थीर करून दवर. हे आमी मागता आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. आमोस प्रवादेच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्पर अशें सांगता, त्या दिसा हांव दाविदाची पडलेली जोंपडी नव्यान उबारतलो, तिच्यो वेरो सारक्यो करतलो आनी तिचे अवशेश हांव नव्यान उबें करतलो. आनी जशी ती आदी आसली तशी ती नव्यान बांदतलो. हे परी एदोमच्या उरलेल्या लोकांक आनी ज्या राष्ट्रांचेर म्हजें नांव उलो मारलां त्या सगळ्या राष्ट्रांक इस्रायल प्रजा
आपल्या ताब्यांत हाडटली. उलयता तो सर्वेस्पर आनी तो हें करतलो. येतेले दीस उलयता तो सर्वेस्पर आनी त्या दिसांनी लुव्यांच्या पटापट नागरपी येतलो आनी दाका म्हळ्यासो पटापट रोवपी येतलो. पर्वतांतल्यान दाका सोरो व्हांवतलो आनी दोंगराचेर तो वाळटलो. इस्रायल म्हज्या परजेक हांव परतून तिच्या देशांत हाडटलो. पाड पडलेलीं शारां ती परतून बांदतलीं आनी तांतूं वस्ती करतलीं. दाका मळे लायतलीं आनी दाका सोरो पियेतलीं. बागो लायतलीं आनी तांचीं फळां खातलीं. हांव तांकां तांच्याच देशांत व्हरून लायतलो आनी हांवें तांकां दिला त्या देशांतलीं कोणूच तांकां उमटून काडचो ना. उलयता तो सर्वेस्पर तुजो देव. देवाचें उतर. देवाचें व्हड उपकार. सर्वेस्पर आपल्या परजेक समाधानाचें उतर सांगता. सर्वेस्पर आपल्या परजेक समाधानाचें उतर सांगता. सर्वेस्पर कितें सांगता तें हांव आयकतलो. तो समाधानाचें उतर सांगता. वय आपल्या परजेक आपल्या भक्तांक आनी सगळ्या काळजान ताचेशी परतल्यांक शांती पाठयता. श्लोक. सर्वेस्पर आपल्या परजेक समाधानाचें उतर सांगता. मोग आनी विश्वासीपण एकामेका भेटतात. नीत आनी शांती एकामेका आरावन धरतात. विश्वासीपण भुमींतलें उपजातलें. नितीवंतपण सर्गार्थावन नदर घालतलें. श्लोक. सर्वेस्पर आपल्या परजेक समाधानाचें उतर सांगता. खंडीत जावन सर्वेस्पर आमकां समृद्धी पाठयतलो आनी आमची भूंय आपलें फळ दितली. नितीवंतपण ताच्या फुडल्यान वेतलें आनी अशें वचून ताची वाट तयार करतलें. श्लोक. सर्वेस्पर आपल्या परजेक समाधानाचें उतर सांगता. उद्गार. Alleluia, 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 alleluia. म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात म्हणटा सुमी. हांव तांकां वळखता आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसो. मातेवा परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. तवळ जो आमचे शिस जेजू सरशीन येवन म्हणाले, आमी आनी फारिजेव सबारपटी उपास करता, पूण तुजे शिस उपास करिनात कित्याक? जेजून तांकां जाप दिली, होरेत आपणा सांगता आसता पर्यंत काजराच्या ओवळ्यांनी दुखेस्त जावन आसचेंगी. होरेताक तांचे थावन कान ओडचे दीस येतले आनी तवळ ते उपास करतले. कोणी मनीस पोरण्या वस्तुराक नव्या लुगटाचो कोपो मारिना, कित्याक तो कोपो पोरण्या वस्तुराची सुतावण काडटा आनी ताचो पाळो आनीकी व्हड जाता. तशेंच नवो वायन पोरण्या चामड्या चिलांनी भरिनात, तशेंच भरल्यार चिलां पुडटात. अशें वायन गळोन वेता आनी चिलांय विबाड जातात. नवो वायन नव्या चिलांनी भरलो जाल्यार दोनी शाबीत उरतात. देवाचें उतर. हें
वखणी तुका क्रिस्ता क्रिस्त देय मोगाच्या बाबा भयणीनो नवो वायन नव्या चिलांनी भरूंक जेजू आमकां आज सांगता नवो वायन म्हणजे पवित्र आत्म्या थंय आमचे जिवीत जावन आसा देवाच्या कृपेचे ते जिवीत आनी मोगाच्या बाबा भयणीनो नवी चिलां ती जावन आसात देवाची कृपा सदांच स्विकार करूंक तयार आसचें तें काळीज थंयसर मात्र मोगाच्या बाबा भयणीनो खऱ्या क्रिस्ती जिविताची भरती आसा सान पावलो रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत हें आमकां सांगता अवस्वर 8-9 वळींत जाचे ते क्रिस्ताचो आत्मो ना तो क्रिस्ताचो न्हय म्हणटा क्रिस्ताचो आत्मो आमचे थंय सदांच वस्ती करून तो आमकां सोलोवन व्हरूंक आशेता आनी तो गूढ संबंध केदाळा सोम्या थंय आमी दवरता पवित्र आत्म्या मुखांत मोगाच्या भाव भयणीनो तो आमकां खरेपणी आमच्या जिवितांत आमच्या क्रिस्ती जिवितांत फळादीकपणी जियोवंक अवकाश करून दिता फरिसेव कायदे पाळच्यांत नियमां पाळच्यांत चड गमान दिवन आसले धर्माच्या आचारान खाली ह्या संगतींनी मात्र आटापून आसा म्हणलें तांचें चिंताप आसलें पूण निसंगतीक धर्माच्या देवा तें पेला तें गूढ संबंध दवरच्या त्या संगतीक तांचें गमान नातलें आनी ह्या खातीर मोगाच्या भाव भयणीनो जेजू आमकां आज सांगता पवित्र आत्म्या ते आमी जियेतना ह्या संगतीक आमी सर गमान दिता आनी आमचें जिवीत त्या दिशेन आमी फुडें सरता तर आज ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार पवित्र आत्म्या थंय आमचें जिवीत आमी बांदून हाडूंक देवा ते पेला ते गूढ संबंधांत आमच्या धर्माचे आचरणाचो खरो अर्थ आमी समजून घेवन जेजूच्या दृश्टेंत आमचे धर्म पालन पळोवन आमी मुखार सरूंक गरज आसलो आदार ह्या बलिदानांत आमी जोडून घेवया C8 काणी घडून सुमिया आमी वेदीस शेंग जमल्या आमकां समी जेजू संगी दुनिया तुका समर्पिता नितळ काळीस तूं विसरताय गे किरकोळ काळजा आमची कर काळजा आमची तुझ्या काळजा सारकी खालती भोळी नेंती म्हज्या भावानो भयणीनो आज आमी भेटोवनशें बलिदान ह्या उंड्या आनी वायना सोवें आमच्या सर्व त्या सावांनी आमच्या गरजा सोवें आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवें सर पुर्वेदाद बापाक मानता तसलें जावं दी म्हणून आतां आमी मागया हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मेमेक आमच्या नक्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस पवर मानून घेव सर्वेस्परा एकच बलये वरवीं आमकां तुजे आपणायलेली परजा तुवें करून घेतली दयाळपणी तुज्या पवित्र सभेक एकवटांत आनी शांतींत सांबाळ हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वासुया वयश आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तेय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाक कुळ तुवें रचलें ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली ह्या खातीर सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा प्रतिमे तुका वाकणटा तारान मेळलेली तुजी परजा सर्गार एका काळजान तुका दिन वाजता तुज्या सांता भक्ताची सभा देखून सगळ्या देवदूता संगाती संतोषून आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस तूं सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान
सर्गी तुका जय, ओ सर्गी तुका जय, ओ सर्गी तुका जय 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 जय, ओ सर्गी तुका जय. सर्वेश्वराचे नावे येता ताका जय, ओ सर्गी तुका जय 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 जय, ओ सर्गी तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुझ्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, आपल्या शिसांक तो दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पूंची. तेच परी जवान जातस ताणें खास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खास, नव्या आनी सस्नीक खराराचें हें रगत. पातकांचें बॉक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. भवार्थसो घुट परगटुया. जेसू मेलो, जेसू जीवन साला, जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करताव आनी उजिविताचो उंडो आनी सदवनेची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागताव. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रितमेचेर विस्तारलेला तुझ्या पवी सभेचो उड्डास कर आनी लियो आमच्या भाग्यवंत बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची खाकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. ओंकार मरिये देवाचे माया संगती, भगवान दंदता आनी सर्व खाणी तुका मानवल्ले त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एक पवनांत सर्पोद्वेधार बापा, सर्वंदना आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. सोम्यान आमकां शिकयल्ल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापाक उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिताव. तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडो दिनाका, पण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली, विघ्नांतली, अनवरांतली आनी कितें आमकां तुजें तावन एकामेका तावन पयस व्हरता त्या सौर सक्त्यांतली संदर्भांतली आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें भरवशान रेखतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुलतेन सर पातकांतली सुटय
आणि सर्व आखातांतली वाटय. कित्याक जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुझ्या धर्मदुतांक तुवें मुळे आनी आज हांगासर जमलेल्या आमकांय तूं सांगताय तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दितां. आमच्या पातकांचे न्हय सोम्या पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगान सदांच रावूंक आमकां शत्रेगाचेर दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे आम्हा सोमेस्तांक शांती समाधान देन एकवटां सांबाळ जो जियेताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां खाल तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवे आसो. मोगासो एकवटाचो गुर्तू जावन सोम्याची शांती एकामेकां पटोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुझे कूड आनी रगत आमी शेवकता आमची तिजत आनी ख्यास्त दिना जावं पूण आमच्या जखम्या कुडीक खातीर भलायकी करता. पळय आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आमचे पसोद संवसारी येवन कुसार मरोवन आमकां जिवीत दिल्लो तो आमचे संगी सदांच रावून आमकां सोलोन वरसो. येसू देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेत एकवटां रावची आमी सुभागी. सोम्या ते म्हणजे तेवचे म्हाका फोवना पूण देवतान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळूं. आमेन. अंकाराच्या जिवितांतल्या प्रकाश तुजो फांकय सगळ्यांच्या त्या जेवणाक तुज्या सोम्या म्हाका बसय. काळीस म्हजें राखोन आसा सोम्या तुज्या येण्याक. अत्रेगान हांव लालेवन आसा दर्या तुका सेवच्या. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा तुवें काकुळतीन आमकां दिल्लें जेजूचें मांस आनी रगत आमच्या पिडे सत्म्याक भरपूर भलायकी दिवं आनी सगळें आमचें जिवीत तुका मानता तसलें जावच्याक आमच्या काळजाची उर्बा अदीक अदीक वाडय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवे आसूं. सरपोत वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्तच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. F6. सोम्या हांव वेता तुका अर्गां दिता तुजे नांव गाता माया मोगान हांव जियेता. उसवाड तुजो फांकय म्हजे हातां स्वता वाटेन मेटा काडूंक वेता. सोम्या हांव वेता तुका अर्गां दिता तुजे नांव गाता माया मोगान हांव जियेता. मोगाळ पुत्रा सवे अंकवार मरी आशिर्वाद दिव आमकां. भगवन कसले गुरुवेन आमकां आमच्या देव आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.